मागीर सगळे ना मग कितें जालें आयज कित्याक लागून तुमी सगळे एक जाल्ले आसा? आयज आमी एक मेळपाचें कारण म्हणल्यार की तुमकां खबर आसा की एक गांवांत अशें प्रकरण जालां की जो एक विश्वासघात आनी एक फटिंगपणां आनी एक अशें जे ताका शब्द ना ते एक एग्जाम्पल हांगसर मिराबागांत सेट जाल्लें आसा. खबर आसा की तुमकां फाटीं एक 10-11 म्हयने पयलीं एक मिराबागां एक WRD अंडर गव्हर्मेंटा अंडर एक बंदारा प्रपोज जाल्लो आनी त्या वेळाचेर एक कंडिशनल NOC पंचायतीन दिल्ली सब्जेक्ट टू ऑब्टेन ऑल अदर NOC फ्रॉम अदर डिपार्टमेंट अशें तरी हें आशिल्लें. पूण त्या वेळाचेर असो बोवाळ जालो की काही लोक उठले गांवचे आनी तेणी सांगलें की गांव बुडटलो आनी गांव अशें जातलें तशें जातलें आनी पंचायत इतकी पयशे मेळ्ळा जे पंचा बरोबर इतकी लोक आसा तांकांय पयशे मेळ्ळा म्हणून ते सपोर्ट करता अशें करून भरपूर आरोप जाले. म्हाजेर आरोप जाले, आमदाराचेर आरोप जाले, आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर आरोप जाले, सगळ्यांचे आरोप जाले की असो संशय. मागीर लोकांची जेन्ना ग्रामसभा आसा सावड्डे ग्रामसभा आसा तेन्ना लोकांची भावनांनी कदर करून आमी कितें सांगलें जर लोकांक नाका जाल्यार आमकां नाका आनी आमी एक रिजोल्युशन घातलें ग्रामसभेक की तो बंदारा आमकां मिराबागांत नाका अशें म्हणून. सो तेजे नंतर जी आमची मंथली मिटींग आसा तेजें हांवें पर्सनल एक रिजोल्युशन घातलें की जर लोकांक नाका जाल्यार आमकां नाका आनी हो विशय बंद केलो. सो तेजे नंतर हांगसर गांवांत सांगणी करून घेतली. आमगे चवथी टायमाचे आमगे सगळे कार्यावळी मारूंगणा आसा देव आसा थंय सांगणी करून घेतली. अशे खुबशे विशय जाले त्या पिरियडा भितर आनी एक अशें चित्र निर्माण केलें की हितून हें सगळें करपाक पंच आसा आनी पंच जबाबदार आसा आनी पंचा बरोबर जे वांगडी आसा हे जबाबदार आसा. बरें तेन्ना नंतर आमचो विशय क्लोज केलो आनी अकस्मात एक 10-15 दीस भितर आमकां अशें कळ्ळें की जे फ्रंट रनर आशिल्ले जे त्या टायमाचे बंदारा आमकां नाका अशें म्हणून जे पळय वावरताले आयज तेणी आपली खंयची तरी जागा दिल्या अदर सायड ऑफ द सेम मिराबाग विलेजी भितर आनी असो थंय जाग्यार प्रपोज केला की थंय बंदारा जाता अशें म्हणून आमकां जेन्ना इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें तेन्ना हांव डिपार्टमेंटाक गेलो WRD डिपार्टमेंटाक गेलो आनी सविस्तर म्हायती घेतल्या. पयल्या गजाल खरी आसा आनी काही 1-2 जाणांनी थंय जागा दिल्ली आसा आपल्याली जे ते एक पर्सनल जागा सिलेक्टेड आनी दुसऱ्याली एक केअरटेकर म्हणून आसा तेणी दोगांनी आनी जे मनीस आसा की ते फ्रंट रनर आमकां नाका आमचे गांव बुडटलो अशें जातलें तशें जातलें म्हणून सांगताले. पूण म्हाका आतां ह्या वेळाचे अशे विशय तांकां विचारीन दिसता की जेन्ना सपोज गांव बुडटालो जर मिराबाग बुडटालो फोयणी हो आमचोच गांव आसा तो गांव बुडल्यार जाता ते गांवचे लोक न्हू तांकां जीव ना वो पयलीं तेणें प्रस्नाचो उत्तर दिवचो. त्या वेळाचेर तुमी आरोप कितें केले की पंचाक कितके मेळ्ळे पंचा बरोबर जे वांगडी आसा तांकां इतके पयशे मेळ्ळे. आज हांव तुमकां विचारता की तुमकां कितके पयशे मेळ्ळे आज जे तुमचे बरोबर भोंवताले तांकां तुमकां कितके पयशे दिले. आज अशें आयकूं येता की एक मनीस तयार जाला आनी तो कितें करता की हे एफेक्टेड हेणी ऑलरेडी आनी एक लेटर दिल्लें आसा जर सपोज तुमकां कितें आसा तुमकां जॉब दिता तुमकां बाकीचे पयशे दिता अशी ऑफरी तयार जाल्ले आसा. पूण हांव कितें म्हणटा जेन्ना आमी देवा कडेन सांगणी करून घेतली घातली आमी अशें आयकलां की कोणी मनीस मनशा कडेन फटींग उलोवंक शकता पूण देवा कडेन फटींगपणां इतकी लो लेवला वयले लोक जावन आसा की एक अशी गद्दारी करप की खंयचे गांवां इतके एक विश्वासान आमी चलता एक युनिटीन चलता हेजे फाटल्यान एक लोकांक फाटल्यान सुरी तोपप असो हो एक हें जाल्लो आसा एक एग्जाम्पल सेट जाल्लें आसा. तेन्ना हे कृत्याचो हांव निशेध करता आनी अशी आमची गांवां हें फर्स्ट टायम अशें जाल्लें आसा आनी हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता की आमी गांवकरी एक आसा आनी आमचो जो गांवचो जो विशय आसा आनी गांवची जी हें आसा म्हणजे डिसिजन आसा ते गांवा बरोबर डिसिजन रावप आमचें कर्तव्य आसा जे कितें रिप्रेजेंटेशन आतां सगळी गांवांत भोंवन आमी सायन घेतलेल्या त्यो आमदारा पर्यंत पावप आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन पावप हें म्हाजें कर्तव्य आसा तें हांव करतलो. भाऊ कितें दिसता जेन्ना बंदारो येतालो तेन्ना संजय बंदार नाका आसलो अशें कितें तरी चित्र आसलें. आज पळयत जाल्यार अशें दिसता की हितून भितर राजकारण जाल्लें आसा की जर सपोज त्या टायमाचेर सपोज बंदारा नाका गांव बुडटा हे सपोज आमी एज्यूम करून गेल्ले जाल्यार गांव फोडणें हो गांवूच हो आमगेलोच गांव ते लोकूय आमगेले जाल्यार तुमी थंय कसो गेलो ते लोक बुडोवन मेल्यार कोता येता मिराबाग सालवार कोता येता. पूण हेजे वयल्यान अशें दिसता की हो तेंचे पर्सनल बेनिफिटा खातीर तेणी शिफ्ट केल्लो आसा. आयज तांकां कांय तरी एक प्रपोजल दिल्ले आसतले कांय वेगळे वेगळे हें आसतलें तेंगेले डिमांड आसतले ते डिमांड फुलफील करपाक आख्खे गांवांक तेणी मिटनेर धरलेले आसा आनी अशें जबरदस्त गांवांच्या लोकां फाटल्यान सुरी तोपलेले काही लोकांनी. तुमचो आतां नेक्स्ट स्टेप कितें आसतलो कारण तुमी सीएमाक हें दितले आनीक आमदाराक सांगतले फुडलो जो स्टेप आसतलो तो तुमचो कसो आसतलो. आमचो आतां कितें आसा की आतां आमी सगळे गांवां भोंवल्ले आसा सो ऑलमोस्ट सगळे लोकांनी सायन मारले आसा की तो आमकां आमच्या गांवांत नाका अशें म्हूण आनी हें रिप्रेजेंटेशन आमी रोखडेच आमच्या आमदाराक माननीय श्री गणेश गांवकर भाऊ आनी तशेंच आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचे कडेन आमी पावयतले आनी आमची जी हें आसा जें कितें
आमची लोकांची जी भावना आसा ते तेंचे कळप आमचें कर्तव्य आसा की सरकार आमचोच आसा आणि हांव एक हे सांगे जे आमचे सावड्डे ब्लॉकाचो उपाध्यक्ष आहा तेन्ना कारणान म्हाका तेंकां हें कळप अत्यंत गरजेचें आसा. पक्षाचो एक सत्यवान गोविंद नायक हो बंधारा पयलीं नाका म्हणून केल्लो आनी हांवूय बी तेन्ना ओपोज आसलो की हो बंधारा आमच्या गांवांत नाका म्हणून. आनी आतां हे मनीस जे लिडर था थैया करून आसा तेणी हो बंधारा हाडलो आनी हे जे था थैया करून आसा ते मनीस हांगसर मिराबागार नांवाना म्हळ्यार हो गांव बुडल्या बुडो आमकां पयशे मेळो आनी ते सुशेगाद सुरजेवांचेर न्हिदतात. आतां हो बंधारा घरा कडल्यान हांगसर कितलो पयस आसलो पयलीं बांदपाचो. आतां हो बंधारा जो कितें केला तो आमच्या घरा कडल्यान 60-65 स्क्वेअर मिटर आसतलो इतली थंय न्हंयचे कडेन ते आतां हे फाल्ताकांनी हांवें चौगुल्यागे शिवीस केला 35 वर्सां. ह्या पंपाचे आवाज कितली येता आनी कितें जाता त्या हिसपान ही भुरगीं आमगेली इस्कॉलांत जे कितें 99% घेतालीं 80 घेतालीं ते 00 जावन. भाऊ अशें कितें जालें जे विरोधक पयलीं वावरताले बंधार नाका आयज तांकांच बंधार कित्याक जाय पडलो पयशां लागून दिसता म्हाका खबर ना. सांगपाची गरज ना कळ्ळें तुका. संजयाक वारंवार संजया म्हणत संजया तेन्ना म्हणत तेन्ना पयशे घेवन संजयान घाला. आतां तुमी कितें केलां म्हाका हेजो उत्तर मेळना कळ्ळें तुका. संजया कित्याक टार्गेट करताले कोण जे आयज बंधाऱ्याक सपोर्ट करता ते त्या टायमार संजया कित्याक टार्गेट करताले कितें कारण आसलें अशें. आतां तेंकां खबर आहा हे था थैया करून नाका तेंकां आमकां ना. तुम्ही संजय बरोबर आसात. हय सावड्डे मतदारसंघाक भितर आसा आनी मिराबाग ह्या वाठारांत आसा. आमी पळयतात जाल्यार मिराबागाक फाटले दिसाक इश्यू जातालो की जलस्रोत खात्याचो म्हळ्यार WRDचो बंधारो येतालो आनी थंय खंय तरी लोकांचो अपोज आसा हे दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आनी मोठो गाजावाजा जालो आनी तितून भितर टार्गेट केलो तो पंच संजय नायक हेका. आनी ह्या हितूंतल्यान खंय तरी संजयाक खंय तरी बदनाम करपाचें किंवा बाकीची षडयंत्रां ही सगळे अवलंबिल्ले गेले आनीक बंधारो फक्त संजय आपल्या स्वताच्या फायद्या खातीर हाडटा एक गाजावाजा जालो आनी लोकांक मेसेज जी आसा जे मतदारसंघ आसलो किंवा बाकीच्या गोंयभर मेसेज तशी गेली की संजय खंय तरी आपल्या स्वार्था खातीर करतात. पूण आयज छुपा रुस्तम म्हणटा तशें गजाली ज्यो आसा त्यो आतां भायर सरपाक लागले आसा. जे बंधाऱ्याक विरोध करताले तेच आयज खंय तरी बंधारो आपल्याक जाय हेका लागून खंय तरी आयज फोर्सफुली आमदाराचेर किंवा बाकीच्या यंत्रणांचेर हांगा खंय तरी दबाव घालतात. अशें म्हणटात की दुसऱ्या घरांक कृष्ण जल्मले जाता पूण आपल्या घरांक जल्माक येवपाक येना. हीच गजाल खंय तरी मिराबागाक हितून वाठारांत पळोवपाक मेळटा. कारण जेन्ना मिराबागाक नैजेरियन बंधारो जालो तेन्ना काही लोकांक दुखताले पोटाक की हो बंधारो येयल्यार कोणाक फायदो कोणाक ना. आतां प्रत्येक नागरीक जे आसा जे सिग्नेचर कॅम्पेन जाल्ले आसा ते म्हणटात की आतां कोणाक फायदो जाता. जर त्या टायमार संजय जातालो संजय तो हाडपा करतलो जाल्यार आतां कोण हाडपा करता आनी कोणाक कसलो फायदो आसा हे प्रत्येक गांवचे लोक विचारतात. म्हणटकीर ह्या बंधारा वयल्यान खंय तरी आयज परत एकदां चिंगारी जी आसा ती लागली आसा आनीक स्थानिकांक सांगला जर त्या टायमार जर बंधारो नाका आसलो त्या गांव जर बुडटालो जाल्यार आयज हो फोंडे सारको गांव आसतलो बाकीचे वाठार आसा ते बुडना काय कितें असो एक प्रश्नचिन्ह जो आसा तो सरासरी कोणाले ना कोणाल्या हितून घेतात. म्हणटकीर आयज गांवचे लोक प्रश्न करतात आनी ह्या बंधाऱ्याक ठाम विरोध जो आसा स्थानिक पंच संजय नायक तेजे बरोबर तेंचे गांवचे लोक आसा हेंच्यांनी ह्या प्रोजेक्टाक परत एकदा विरोध केल्लो आसा. CM तशें ऑथॉरिटी भाजपा कार्यकर्ते आसा की हे मंडळ आसलें किंवा आमदार आसलो हेंच्या कानार ही गजाल ते घालतले आनी सिग्नेचर कॅम्पेन हे पूर्ण केल्ले आसा अशेंय तेंच्या आतां पत्रकार परिशदेंत सांगलेलें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर.